Jeremiah chapter 29 verse 11. वय तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत न्हय तुमच्या केस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो. बरवशान बरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. Isaiah chapter 53 verse 4 and 5. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. केस्त भोगून आसलेलो, देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या. पूण आमच्या अपराधा लागून ताका विधलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. Matthew chapter 11 verse 28. येया मुझे सरशी सोमेस तुमी कष्ट येतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्या, सोदा आनी तुमकां मेळटले, पळया आनी तुमकां उक्ते जातले. John chapter 3 verse 17. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो, संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मरेफात संवसाराची सडवण जावच्याक. Jeremiah chapter 1 verse 5. आवयच्या कुशव्यान तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तूं सोल्मोच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. Isaiah chapter 49 verse 15 and 16. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय, आपल्या कुशव्याच्या भुरग्याक ती दया करची ना गाय, पूण ती पर्यांत विसरात जाल्यारी हांव तुका विसारचो ना. पळय, हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर बरयलां. तुज्यो वंती सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. Jeremiah chapter 18 verse 1 to 6. सरेस्पराचे हे उतार जेरमायाक पावले. ऊठ आनी कुंभाराच्या घराची वाट धर, थंय हांव तुका म्हजो संदेश दितलो. हांव देंवून कुंभाराच्या घरा गेलो, थंय तो साकराचेर आपलो वावर करतालो. तो करतालो ते मातयेचे आयदान ताच्या हातान पाड जाले, देखून ताणें परत आपलो वावर सुरू केलो आनी आपणा बरें दिसता तशें दुसरें आयदान केलें. तेन्ना सरेस्पराचे उतार म्हाका पावले. इस्रायेलाच्या घराण्या हो कुंभार करता तशें म्हज्यान तुका करूंक जायना, उलयता तो सरेस्पर. जशें कुंभाराच्या हातान माती, तशें इस्रायेलाच्या घराण्या तूं म्हज्या हातान. Psalm chapter 37 verse 4 and 5. सरेस्परातही तुजो संतोष सोद, तुजे काळीज अत्रकता ते तुका दितलो. तुजी वाट सरेस्परा सशीन परती, ताचेर विश्वास दवर आनी सगळें करतलो. Proverbs chapter 3 verse 6. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. Deuteronomy chapter 28 verse 13. सरेस्पोर तुका मस्तक करतलो, न्हय शिमटी. तूं सदांच वयर सरतलो आनी केदींच सकला देंवचो नाय.